A step towards supporting traditional artisans and promoting eco-friendly practices, Mandra MLA Chitarulkar distributed a clay molding machine to local murtikas. This machine will assist traditional murtikas in crafting Ganesh idol using natural sando soil, ensuring the avoidance of plaster of Paris and contributing to environmental conservation. हांव एक चिकट मातयेचे गणपती करता, एक 50 गणपती करता. ते आमकां जीत बाईन एक उदरगत संस्थेतर्फे चिकट मातयेचे गणपती हेचे मशीन दिल्ले आसा. त्या मशीना बद्दल आमचें काम एक सोपें आनी सादें जातलें. आमी आतां 2-2 दिसांनी माती एक पांयान मळटा. ते मातयेचो एका 2-3 दिसांचे ते सगळे एका दिसान आमी कव्हर करूंक शकता. आनी जीत बाईन ही अशी एक मांद्रे मतदारसंघाची उदरगत केल्ली आसा की उदरगत संस्थे बरोबर आमकां एक तेंच्या संस्थेन मशीन दिल्लें आसा. तशी सगळ्या कलाकारांची आमची एक उदरगत जाल्ली आसा. आमी गेली कितकेशे वर्सां आमी माती हातीनच करूंक जी झेजरा बसली आनी ते आमकां खूब डिफिकल्ट कामगार गावत नासले. आमकां तेंचे हाल अपेक्षा आमकां जाय आसले. त्या खातीर आज जे आमकां हें मशीन दिलां ते खूब म्हणजे खूब फायदेशीर आहा की आमी त्या मशिनान आज बऱ्यापैकी माती करून जितके आमचे मुर्ती जे आमी 100 वर 150 वर मुर्ती करतो ते आयज करतलो आनी तेच्या पेक्षा आमी जास्त करूंक शकतलो. आणि ह्या खातीर परत एकदा मी मॅडम आसा आणि तशेंच आमचे जीत बाईचे अभिनंदन करता. हरोलकर यांनी आमकां मशीन दिल्ली आहे त्या पैकी आमकां दिली म्हणून आमकां खूब समाधान जालें. कित्याक तर आमी आगारवाड्यासून मनान मेळटा ते मेळनासले. तांकां 1000-1500 खर्च आमी पगार म्हणून दिवं. ते आतां आमकां कितें जातलें हे मशिना खातीर आमकां काम सोंपें जातलें आनी आमी आनी एक गिरायक एक गणपती आनी करूंक शकतले. आनी त्या प्रमाणे आमी आतां भरपूर हे करतात आनी एक बाईन ते क्लस्टर ते हाडपाचें बंद करपाचें. कित्याक तर आमकां ते गणपती जड जातात ना आमचे कडले दुसरे ते ल्हवशे हाडटा आनी आमचे तो थंय दवरता. म्हणून आमचे शाळेन गोंय अमूक कलाकार म्हणून आमी जगतो. पारंपरिक पद्धतीन मूर्ती बनवपाचें काम करतात. तेंच्या खातीर माती मळपाचे मशीन्स आमी हांगा दिल्ली आसात. सो ह्या फावटी आमच्या बरोबर पारसे गांवांतले सगळे नागरीक उपस्थित आसा आनी तेंच्या खातीर आमी हांगा 3 मशीन्स दिल्लेली आसा. सो जे आमचे पारंपरीक पद्धतीन जे मूर्ती तयार करतात मूर्तीकार आसात आमच्या मतदारसंघात तेंकां सगळ्यांक खंय तरी आमच्या कडल्यान हेल्प जावपाची आमच्या उदरगत संस्थे कडल्यान. आनी जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे आता खूप प्रचलित झाले आसा. सगळीकडे मूर्ती करतात लोकांक ते मातशे वजनान लायट दिसता म्हणून लोक घेवन येतात आनी ते पुसतात. सो ते खंय तरी फाटी रावपाचे आनी आमचे जे मूर्तीकार आसात तेंकां खंय तरी पाठबळ मेळपाचें तेंकां सपोर्ट मेळपाचो. आनी तुमी हांगा पळयता की आमच्या बरोबर एक लेडी पासून हांगा आमच्या केरकर आमच्या पारसे गांवांतली उपस्थित आसा. ही पासून तेंच्या हितून ती शाळेन ते 60 गणपती ती करतात तेंच्या घरा कडेन. सो आमी आमच्या मतदारसंघातल्या लोकांक फुडें काडूंक जाय आनी तेंच्या खातीर कितें तरी अशें करूंक जाय जे पर्यावरणा खातीर बरें आसतलें.